हाय गाइस, आज आमी करता चोरीस विथ पोटॅटोज. चोरीस विथ पोटॅटोज करपाक आमकां इंग्रेडियंट्स जाय ऑनियन, टोमॅटो, ग्रीन चिलीज, जिंजर गार्लिक आनी पोटॅटो क्यूब. आमी पोटॅटोज घेतल्या विथ स्कीन, तुमकां जाय जाल्यार विदाउट स्कीन घेवंक जाता. आनी चेरुसा आनी ऑनियन आमी पयले हे क्यूब कहे घातले आनी मागीर तेजे एक एक हे काडपाचे, एक एक काडपाचे. आमी आतां हांडयेन तेल घेवया. चड घालचें न्हू तेल, कित्याक तेल मागीर चेरुसाचें सुट्टा. आतां आमी ऑनियन घालया फर्स्ट, मागीर घालया आमी जिंजर गार्लिक पेस्ट. मागीर तुमकां जाय जाल्यार चिलीज घालूं येता हिंगा. सपोज तीख जाय जाल्यार चिलीज आतां घालपाची, नाजाल्यार चिलीज मागीर घालपाची. आमी चिलीज मागीर घालता. मागीर घालपाची टोमॅटो आनी मागीर आमी घालता चिलीज. ऑनियन चड शिजोवपाचो ना, कित्याक तो मागीर मोव जाता. हो मातसो क्रंची कहो दवरपाचो, मातसो क्रिस्पी कहो. हो जावन आसा रेशियात मसालो. हो मागीर रेशियात मसालो घालूंक जाय. हितून तुका मातशी ग्रेवी जाता आनी बरो टेस्टूय येता. 1 स्पून घाल्या पुरो. हो मसालो बरो हे करपा सोते करपाचो, कित्याक मसाल्याचो मातसो न्हू रवनच हात वचपाक जाय. आतां घालया आमी टर्मरीक पावडर आनी मसालो आनी घालपाक जाय गरम मसालो. हेज्या उपरांत आमी घालपाक जाय चेरुसा. ते चेरुसाचे मागीर इल्लेशें ऑयल सुटलें म्हणसर मागीर लास्ट घालपाक जाय बटाटे. बरें मिक्स करपाचें आनी मागीर तेजें मातशें तेल सुटोवचें. जेन्ना तेल सुट्टा न्ही सायडीच्यान तेन्ना मागीर घालपाचे बटाटे. पळय तेल सायडीच्यान सुटलें कशें दिसता, सो आमी घालपाचे पोटॅटो. पोटॅटो घाले म्हणसर बरें मिक्स करपाक जाय आनी गॅस स्लो दवरपाक जाय, नाजाल्यार तो पोंदाक लागता. आतां बरें मिक्स केलें पळय, तेज्या उपरांत न्हू आमी हे मातशें धांपून दवरपाचें, एक 5 मिनिट्स धांपून दवरपाचें. बरें जालें आमचें. आतां पळय ऑलमोस्ट लायक 3/4 कहें कूक जालें आसलें पोटॅटो. आतां ह्या टायमार आमी गरम उदक घालपाचें, कितलें जाय ती. गरम उदक ऑलरेडी हांवें गरम करून दवरलां केटलान, सो हांव घालता. जितलें तुमकां ग्रेवी जाय तितलें तुमी घालपाचें. मातशें सुबेज घालपाचें, कित्याक एक पाटी शिजलें म्हणसर तें ड्राय जाता. मागीर हें उदक घालें म्हणसर बरें मिक्स करपाचें आनी सॉल्ट जाय जाल्यार चॅक करपाचें आनी मॅगी जाल्यार मॅगी घालूं येता तुवें आनी मागीर तें अशें धांपपाचें. आनी आमी आतां आमचे धांपणे उक्ते करून चॅक केलें पळय जाल्यार ऑलमोस्ट डन जालें तें. आनी बटाटे बी बरें शिजले आनी ग्रेवी बी सामकें दिसता तितलीच जाल्या पळय. सो चडूय उदक घालपाचें ना, तुमकां जाय जाल्यार घाली येता उदक. आतां उदक सुबेज जाय जाल्यार मागीर प्रॉब्लम कहें, ते मागीर रायसान मागीर तें हें जाता, चड वॉटरी कशें जाता. मागीर तुमी लास्ट घालपाचें कोरिएंडर लिव्स. आनी आमची चोरिसा रेडी जाली. ही आमकां उकड्या तांदवान खाता, पण तुमकां जाय जाल्यार सुरय तांदवान खावंक जाता आनी पावानूय खावूं येता. मोगान रावया आनी मोग वाडुया गायज. बाय.